आता आता घेतलेली नाही तिने प्रसाद गेलो या टाळ्यो देव बरोबर चड आनी चड देव बरोबर म्हणटा पयली की बाबा की एज्युकेशन डिपार्टमेंटाक चांगलं सर कोणा याका सांगला आमगेलो आसिफा सांगला आसिफा कोटेशन घेतला ना ते पयलीं कोटेशन घे कितें करता म्हाका दाखय आता कितें हांगाच्यान ग्रील सगळें ग्रील हांगाय ग्रील आनी हांगा ग्रिलाक आमी हांगा भितरलो तशें प्रसन्न बाबान सांगलें की हो टॉयलेट खूब वर्सां गोव्हर्मेंटान शाळेक लागून बांदलो पूण ती परिस्थिती नाशिल्ली ताका सेप्टीक टँक नाशिल्ली ताका सोकपीट नाशिल्लें तेजे जे छप्पर आशिल्ले ते सगळे पडून गेल्ले म्हणजे कांयच नाशिल्लें बेश्टो एक 4 इमारत आशिल्ली आनी आज ती रिपेर करून जे लोकांनी ग्रामस्थान सांगलें देवस्थाना अध्यक्षान सांगलें आमच्या तेंच्या टिमीन सांगलें आमच्या प्रसन्न बाबान कावन्सिलरान सांगलें पूण हांवें हातीन घेवन हे ग्रामस्थ हांगा जेन्ना साईबाबाच्या देवळाक जेन्ना इतले लोक येता ब्रेस्टराक आनी बाकीच्या दिसांक तांकां त्रास जावपाक लागले की खंय तरी टॉयलेटाचो विशय जावपाक लागलो आनी हें करता तेन्ना हो विशय हांवें ऑनरेबल सीएमाक हांव थँक्यू म्हणटा एज्युकेशन मिनिस्टर तेन्ना एनओसी दिली ही टॉयलेट जी रिन्युवेट करतली ती सरकाराची उरतली पूण रिन्युवेट करपाचो खर्च आमी करपाचो आनी मेंटेन करपाचो आमी करपाचो आतां म्हजो भाग जो आसा हांवें केल्लो आसा की आख्खी टॉयलेट रेनोवेट करून न्यू सगळे कोमोड दवरून पायपलायन दवरून सगळे न्यू घातलां आनी हेका म्हाका दिसता हेजो व्हॅल्यू जर पयलीं आशिल्लो जाल्यार म्हाका दिसता 50,000 दिवन कोण काडनासलो आतां तेजो व्हॅल्यू जालो 20 लाख रुपया सो म्हजें सांगपाचें इतलेंच की हे आतां आज आमी अर्पण करता लोकांक जशें प्रसन्न सांगलां आनी देवस्थानाची कमिटीची जबाबदारी ही टॉयलेट मेंटेन करपा हेजे फुडें हय जेन्ना आमकां खूब मागणी आशिल्ली ह्या टॉयलेटीची कित्याक खुबशे जेन्ना देवस्थानाची जेन्ना उद्घाटन जालें तेन्ना सुद्दां आमी पळयताले एकूच आमकां टॉयलेट आशिल्लो ती बीन बाई आमकां यूज करपाक दिताली आनी जे कोण लेडीज जावं येता तांकां खूब अशें त्रास जातालो सो एक आमचे ओल्ड एज टॉयलेट आशिल्लो शाळेचो तेन्ना ताका पळोवपाची परिस्थिती नाशिल्ली जेन्ना आमचे देवस्थानाचे सगळे पदाधिकारी जेन्ना म्हाका घेवन आमदाराक मेळ्ळे सर अशें आसा आमी करया सो आमी एडियाक वचून एडियाक लेटर करून बाईंनी आमकां हेल्प केल्लो आसा सगळे वचून सरा कडेन आमी तो प्रपोजल घालो सरान आपल्या परीन जाता तितले प्रयत्न करून सरान तो आमकां आज लोकार्पण केल्लें आसा लोकांक आनी इतलो बरो रिनोवेट करून दिल्लो आसा हांव सगळ्या कडेन मागता आमच्या देवस्थानाची कमिटी तशेंच ग्रामस्थ जेन्ना तुमी हो टॉयलेट आज आमी तुमकां लोकार्पण केला ताजी दखलाय घेवपाची तुमची जबाबदारी आसा कित्याक आमी पळयतात की खुबशे टॉयलेटान भितर मागीर लोक येतात मागीर फ्लश सारके म्हणनात आनी मागीर थंय बुरशीपण जाता सो देवस्थाना कडेन मागता एक तुमी एक असो मनीस हांगा नेमात सो दॅट हो टॉयलेट जाता तितलो निवळ दवरचो कित्याक हांगचे देवस्थानाक जशे लोक म्हणटा बरें बरें देवस्थान अशें गोंयांत खंयचें देवस्थाना तशें लोकांनी म्हणपाक जाय जशें देवस्थान जशें निवळ दवरना तशेंच बाबा वॉशरूम बाबा टॉयलेटी बाबा तितलोच देवस्थान लोकांनी कमिटीन सांबाळा हें तुमचे कडेन मागता आनी सगळ्यांचो देव बरें करून म्हणटा कित्याक हो टॉयलेट इज न्ही हे दोळे देवूळ हें तुमी पळयता हें भव्य देवूळ फक्त आमच्या कुडचडचे लाडके आमदार हाका लागूनच जाला कित्याक पयशे खूब जाणां कडेन आसता पूण ती दानत आसा ती आमच्या सरा कडेन आसा कित्याक दानूच आसपाक जाय पयशे आसता सगळ्या कडेन पूण पयशे मोडपाचे आनी हे दोळे देवूळ शक्य नाशिल्लें तशेंच आनी जितले हे देवस्थानाक लागून जितल्या लोकांनी बाबा इतलो हातभार लायलो आसा तशेंच कमिटी इतली मेहनत घेता कमिटी कडेन मागता जाता तितले बरे भाशेन हे देवळाची तुमी देखरेख घेतले आनी तशेंच हो जो आमचो शौचालय जो केला आज सरान आमकां जो दिला रिनोवेटेड करून सो ताजी बीन दखलाय घेतले आनी आमकां हांगा आपूण मान दिल्या बद्दल तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं
आहे